जेन्ना केन्ना वालीची भाजी करता न्हू तेन्ना आईची याद येता. कित्याक ते रिजन सांगता, बट ताज्या पयलीं हॅलो एवरीवन अँड वेलकम बॅक अगेन. आयज म्हाज्या वॉयसान मातशें अप एंड डावन दिसतलें बिकॉज न्हू म्हाज्याच मिस्टेकी लागून म्हाका थंडी जाल्ली आसा. एक्चुली आमच्या गांवांतल्या एका मनशान म्हटल्यार वन ऑफ आवर म्हटल्यार आई गेल्या गांवान रावता तियेन न्हू थंयच्यान येता आसतना तोरां हाडलेलीं आनी ती तोरां इतली लायक टेम्पटींग दिसताली आनी कट करून करून इतली खाल्ली हांवें तोरां आनी तेकाच लागून परतोन म्हाका टॉन्सिल्स जाले. हो म्हाका प्रॉब्लम आसा तो खबर आसा, तरी देखून न्हू असलें खावपाक वयता हांव. नाव कमिंग टू द पॉयंट, वालीची भाजी करता आसतना आईची याद कित्याक येता बिकॉज आई न्हू म्हाका सतत केन्ना केन्ना म्हणत रावता जेन्ना बीन हांव थंय विजीट करता न्हू तेन्ना अशी म्हणटा की ती वालीची भाजी न्हू काळी कशी पडटा काय म्हणत. बट हांवें तिका म्हटलें की हांव जेन्ना बीन करता आसतना न्हू काळी देखून पडना आनी थंय बीन सपोज हांवें केली न्हू देन शी सी द डिफरन्स. आतां अशें हांगा आसा न्हू समटायम पेरंट्स ऑल्सो लर्न समथींग वीथ द चायल्ड. सो म्हाका एक म्हटल्यार हे भाजी करता आसतना म्हाका केन्नाय जावं उगडासूच येता. आतां हांव नकळो वॉट इज द डिफरन्स इन द प्रोसेस, बट जेन्ना बीन हांव करता न्हू म्हाजी भाजी काय काळी पडना. सो आयज वालीची भाजी करपाक घेतली, बरी चिरून बीन दवरली, कांदो एंड सासवाची फोडणी मारली, देन मिरसांगो घातल्यो, हिरव्यो मिरसांगो, आनी तुमी पळोवंक शकता म्हाजी इतली सुंदर टेम्पटींग कशी भाजी जाल्ली आसा. भरपूरशी सोय घालपाची आनी इल्लें उदक घालून वाफेर शिजोवपाची. सो गायज म्हाज्या प्रोसेसिंगाक कांयच डिफरन्स ना. ज्या भशेन आमच्या घरान नॉर्मली जी भाजी जाता बाकीची न्हू त्याच भाशेन हांव ही भाजी देखून तशीच करता. जस्ट कितें वाफेर शिजोवपाची आनी 1-2-3 मिनटांनी मातशी तिका मिक्स करीत रावपाची सो डॅट जितले बीन भितन वालीचे गर आसा न्हू ते भितन बरे भशेन शिजोवन येवपाचे. सो एक वाटेन न्हू सायड बाय सायड चपाते भाजून घेतले. ऑलरेडी हांवें लाटून दवरलेले आनी बाबू आयज गेलो स्कुलाक. आयज मातशें सकाळीं उठ्ठा न्हू मूड तिगांयचो ऑफ जालो. सांगतात हांव कित्याक लागून ते फूल व्हिडिओ तुमी नक्कीच पळयात. तेका लागून न्हू सकाळचो जो कितें आमचो रुटीन आसलो तो हांवें शेअर करूंक ना बिकॉज हांवूय सायलंट रावलें एंड म्हाजो चेडोय सायलंट रावलो. कशें आसता दीस सदांच सेम त्या भशेन नासता न्हू. सो केन्ना केन्ना मूड स्विंग्स आमकां ज्या भशेन बायलांक जाता न्हू तशें इवन मॅन्स ऑल्सो मे बी ऑर मे नॉट तांच्याय फुड्यान तशें जाता आसतलें. सो आयज न्हू घोवाची खूब सकाळीं उठ्ठकूच चिडचिड जाताली. आतां म्हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा हांव सकाळीं उठ्ठा आनी किचनान वचून जायतीं सगळीं कामां करीत रावता, बट मिडल एक येवन न्हू तांकां पीन करता की टायम जालो उठात म्हणून. एंड ताज्या मागीर न्हू घोवाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की तेणें उठोवपाची. सो तुमकां खबर आसा भुरगीं कशीं आसता ती. आनी 1 आनी 2 शब्दान म्हाजो चेडो काय उठचो ना. सो हांगा न्हू आतां म्हाजो सकाळचो जो ब्रेकफास्ट आसा हेल्दी ब्रेकफास्ट फॉर माय हजबंड रेडी आसलो. सकाळीं बाबून फक्त चाव आनी बिस्कीट खावन गेलो जो तो नॉर्मली खाता. बट म्हाजे जे प्रोसेस सगळे आसता न्हू ते वन बाय वन सगळे दाखयतकूच इतली गडबड जाता. किचनान बीन खूब पसारो आसता. सो सगळें जें कितें आसलें पळय तें वायंड अप करतालें हांव. ओट्याच्या लागीं बेजिना लागीं न्हू म्हाजें सतत काम चालू आसता. कितें धुवपाचें, शिणपाचें, थंय दवरपाचें. मागीर एकूच टायमाक सगळें क्लियर करून घेतालें. बेजिनाचें क्लियर जातकूच म्हाका जो ब्रेकफास्ट जावो तो हांवें म्हाज्या डब्यान भरून घेतलो आनी हें सगळें वायंड अप जातकूच किचनाचो ओटो बरो क्लीन करून घेतलो. आयज दनपारच्या लंचाचो आजून व्हडलो काय म्हाजो प्लॅन जावंक नासलो बिकॉज कितेंच डिसायड करूंक ना आनी राती कडेन कांय फुगतूय घालूंक नासलें हांवें. बिकॉज सपोज वटाणे जावं चवळे जावं अशे ग्रेन्स आमी जेन्ना राती कडेन भिजोवपाक दवरता न्हू सकाळीं असो प्री प्लॅन आसता की ओके आयच्या दिसाक हें करूंक जाय आनी थोडें कांय ना जावं बेश्टें कितें कातपाचें बीन आसता न्हू तें करून हांव ऑलरेडी फ्रिजान दवरता बिकॉज आफ्टर कमींग वर्क न्हू बेश्टो वर्कलोड जावपाक नाका. आनी दनपारचें खरें सांगू तुमकां जेवण करता आसतना म्हाजो 1 आवर केन्ना वयता कांयच कळना. बिकॉज सायड बाय सायड न्हू म्हाजे प्रोग्राम्सूय चालू आसता आनी थंय अर्दो लक्ष आनी जेवणाचेरूय. म्हटल्यार म्हणटात न्हू लायक सॉंग्स आयकतकूच घरांतलीं कामां बीन करपाक खूब बरें दिसता. बट दनपारच्या टायमाक सॉंग्स कशे लाव तेका लागून सायड बाय सायड म्हाजे प्रोग्राम्स चालू आसता झी मराठी वयले आनी घरांतलीं सायड बाय सायड कामांय चालू जाता. आतां सगळीं आयदनां न्हू बेजिनान तश्शी दवरली आनी मूड जाल्लो चाव पिवपाचो बिकॉज सकाळीं उठ्ठकूच चाव पिता हांव. बट मातशें घरान आयज सारको
युद्ध चालू आसलो अशेंय म्हणूंक शकता. बारीकसो मिनी युद्ध चालू आसल्या कारणान न्हू सगळीं जेन्ना किचनांतलीं कामां वायंड अप जालीं आनी घोवाच्या पोटान जेन्ना अन्न गेलें न्हू तेन्नाय तेजो जो रागाचो टॅम्परेचर आसलो तो स्लोली देंवलो आनी म्हाकाय मातशें बरें दिसलें. सो हांगा बाल्कनीन बसून मस्तसो असो व्यू फाटलो बरो पळोवन हांव म्हाजी च्याव एन्जॉय करतां. चला तर आतां फट करून न्हू तुमकां म्हाज्या मिनी गार्डनाची अपडेट दाखयता. सो हे भाशेन आतां हेंची ग्रोथ जाल्ली आसा. आतां खत केन्ना हें करतलें खबर ना. जितलें जाता तितलें न्हू सगळें लागीं करून दवरीत आसा हांव आनी हांगा वत बरें पडल्या कारणान न्हू ते सगळे सुकलेले आसा. बिकॉज तातूंत हांवें ऑरेंजचे वयले जे पील आसता ते, आनियन पील, च्या पत्ती भरपूरशी आसा. सो तें म्हाका आतां खबर ना कशें कितें करपाचें तें. बट स्टील पळोवया कशें कितें तें. आनी सायड बाय सायड तुमी पळोवंक शकता भरपूरशे कपडे न्हू काल राती हांवें धुवून दवरलेले. बिकॉज दुसऱ्या दिसाक म्हाका सकाळीं उठतकूच जेन्ना कपड्यांचो ओटो जेन्ना भरलेलो आसता न्हू तेन्ना म्हाकाय असो मूड जायना पळोवपाक. म्हाका कशेंशेंच दिसता की कितलें काम म्हाजें पेंडींग आसा. ताका लागून कपड्याची सगळी वेवस्था केल्ली. आनी येस परतून तुमी पळोवंक शकता म्हाजी च्याव हांगा हांव एन्जॉय करतां. सो च्याव पिवन जातकूच आतां कामा वयलो टायम जालो आनी जो हांवें डबो भरलेलो न्हू तो बॅगान घालया म्हटलें. आतां पोर्शन्स कंप्लीट करूंक जाय, रिविजन्स कंप्लीट करूंक जाय. पोर्शन्स तर म्हाजे ऑलरेडी कंप्लीट जाल्लेले आसा. जस्ट ड्रॉईंग बूक आसा जे भुरग्यांक दिवन न्हू कंप्लीट करपाचें आसा. सो आयचो टार्गेट म्हाजो हो आसलो की ड्रॉईंग बूक कंप्लीट करूंक जाय. आतां तो कितपत कंप्लीट जाता आनी कसो जाता तो हांव तुमकां प्रॉमीस करूंक शकना. बट येस म्हाजे सायड बाय सायड रिविजन्स चालू आसा. एंड मॉमीजचे जितले बीन म्हाज्या स्टुडंट्साचे आसा न्हू तेंचे फीडबॅक खूब बरें आसा की येस टिचर तूं बऱ्या भशेन सगळ्या भुरग्यांक हँडल करता आनी शिकयता देखून. हॅलो गायज, परतून हांव तुमकां विश करता. ओके, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आनी सगळीं कामां म्हाजी जाल्लीं आसा. आयज मातशें बेगीन न्हावलें आनी घरच्या कामाक लागलें. बिकॉज तेंय सांगता तुमकां सकाळीं म्हाका आनी म्हाज्या चेड्याक बरी फायरींग पडली. बिकॉज द रिजन इज तो जी कितें खेळणी बीन घेवन खेळटा न्हू ती हांगा थंय पडलेली आसता. आनी आयज मातशें घरांतल्या घरान चलता आसतना घोवाच्या पांयाक लागलें एंड ही जस्ट शाउटेड ऑन माय सन आनी रडलो तो बाबडो. ताकाय मातशें वायट दिसलें. देन हांवें घोवाक सांगलें की अशें कित्याक करता आसूं न्हू खेळो न्ही म्हणून. मागीर घोव म्हणपा लागलो की ताकाच चडय, ताकाच सपोर्ट कर, ताका कितें शिकयना तूं हें तें करून खूब. बट म्हाजी मिस्टेक आसली एक्चुली की हांवें न्हू मातशें रातचें न्हिदच्या पयलीं सगळें वायंड अप करून हें करूंक जाय आसलें. सो डॅट मागीर सकाळची इतलें न्हू हें नासता, गडबड नासता. कित्याक जाता केन्ना केन्ना तो थोडी वस्तू हांगा थंय पडलेली आसता न्हू ते मातशें सॅग्रिगेट करून दवरता. बट जेन्ना न्हू मातशें काम चड पडटा तेन्ना तो पाजेता. म्हणल्यार तेजे टॉयज एंड ऑल बाल्कनीन खुबशे टॉयज आसले जे ताणें कलेक्ट करून न्हू ऑलरेडी दवरले. बट ताज्या मागीर एक न्हू ती आमी पिस्तूल यूज करता न्हू लायक चवथीक एंड ऑल रील घालून ताका मागीर यूज करता आमी चोर पोलीस बीन खेळटा आसतना. ती मातशी पांयाक लागली घोवाच्या एंड ही शाउटेड अ लॉट सारकें. एंड बाबू वॉज लायक सारको भिलो आनी रडोंकूच लागलो. सो सिच्युएशन हँडल करपाक सकाळीं मातसो टायम गेलो. ताका लागून ताजी जी सकाळची मॉर्निंग रुटीन आसली न्हू ती म्हाका शेअर करपाक मेळोंक ना. एवरीथींग मातशें कूल डावन केलें. चेड्याकूय समजोवन सांगलें, घोवाकूय समजोवन सांगलें. सिच्युएशन जेन्ना मातशी फ्रॉम हाय टू सारकी लेवलाचेर येयली पळय तेन्ना मागीर हांवें म्हाजें रुटीन स्टार्ट केलें. ओके, सो जाता अशें केन्ना केन्ना. सदांच दीस कांय सारको नासता. सदांच आमी लायक हसी खुशी मजाक करून आमी आमचो दीस स्टार्ट करता. बट केन्ना केन्ना अशेंय जाता की म्हटल्यार खंय ना खंय आमी कितें बारीक एक मिस्टेकी लागून एक हेजोराक दुसऱ्या हेजेर काडटा अशेंय जाता न्हू. सो तशेंच आयज कितें जालें एंड आसूं सिच्युएशन वील हँडल. म्हटल्यार सिच्युएशन मातशी जातली बरे भशेन. बट ते दोगूय उलोवचे शिवाय रावूंक शकना एकमेका बरोबर. ओके, देन मागीर घोव पावोवपाक गेलो. मागीर विचारलें हांवें ताका एवरीथींग इज ओके जाल्यार ना हांव तुज्या बरोबर उलोवचो ना. बट लेट्स सी आफ्टरनून तांचें कितें जाता तें. ओके, सो म्हाजें आतां सगळें काम बीन जाल्लें आसा. बेजिनान आयदनां आसा जीं हांव घेवन घासतलें. आनी आतां जालीं 9:15 मिनटां आसा म्हाज्या फुड्यान. फटाफट केंस बीन बरे भशेन वायंड अप करता आनी स्कुलाक वचपाक भायर सरता हांव. बिकॉज टायमार तर पावूंक जाय. आतां भुरग्यांची एग्जाम आसल्या कारणान टायम टेबल, पोर्शन एंड थिंग्स एवरीथींग दिल्लें आसा. सायड बाय सायड म्हाज्या चेड्याची एग्जाम्स आसा. सो रातच्या टायमार न्हू ताका 1.5 वर ताका घेवन बसतातूच
थोडे थोडे एक सब्जेक्टाचे एक लेसन करता, म्हटल्यार 3 सब्जेक्ट घेता अँड इंग्लिशाचो एक लेसन, मॅथ्साचो एक लेसन, EVSचो एक लेसन अशें घेवन एक टार्गेट कंप्लीट करता आनी म्हटल्यार तेजे पोर्शन जाता तितले कवर अप करपाक पळयता. ताजो टायम टेबल आजून मेळोंक ना, बट प्रिपॅरेशन इज बेटर न्हू, म्हणून मातशें रातच्या टायमार तातूंत बिजी आसा. ताका लागून मदल्या दिसांनी ब्लॉग बीन मातशे अपलोड जायनासले बिकॉज खूब हॅसल्स जाताले, हें काम तें काम अँड इवन स्कुलांतलोय पोर्शन एंड ऑल कंप्लीट करपाक बिकॉज भुरग्यांची आतां एग्जाम आसा म्हणटकूच जे ते कितें तांकां येयना सो ते रिविजन परतून दिवचें पडटा. अँड पेरंट्साचे देखून क्रॉस क्वेश्चन्स आसता लायक अशें आसा मागीर अशें येयना ताका तें कितें करपाचें. मागीर आय लायक अंडरस्टँड करता तांकां की आसूं चड प्रेशरायज करया जितलें तांकां येता न्हू तितलें करतली ती, बट जें कितें येयना तें आतां मातशें थोडे दीस आसा सो रिविजन्स म्हाजे चालूच आसा तेज्या बद्दल. सो पळोवया कशें कितें तें. हो म्हयनो फूल आख्खो एग्जामीचोच आमी भुरग्यांक फूल टायम दिवया अँड हांवूय रिक्वेस्ट करता फॉर ऑल द पेरंट्स की आतां एटलिस्ट फ्रॉम अ डे ट्युशनाक भुरगीं सपोज ट्युशनाक वचना देन वेल एंड गूड यॉल म्हटल्यार आपूण टायम दिवया, आमी टायम दिवया तांकां अँड प्रिपेर करया फॉर दी एग्जाम बिकॉज आफ्टर दॅट 2 मंथ्स जाय तितले ते एन्जॉय करतली आनी आमी फ्री आसपाना, आमची म्हटल्यार वर्कींग खूब वाडटलें बिकॉज भुरगीं घरान आसतना सगळें रुटीन टायम टू टायम सगळें सारकें जायना. बट लेट्स सी, जें चलता न्हू तें चलोंकूच जाय. लायक आफ्टर एग्जाम्स हॉलिडे एंड ऑल आसतातूच, सो वी शूड गेट प्रिपेर ऑल्सो फॉर दॅट थिंग ऑल्सो फॉर समर वेकेशन एंड ऑल 2 मंथ्स. सो ओके, आतां टायम जालो उलोवपाक गेल्यार खूब आसा भुरग्यांचें, बट आयज असो मातसो कितें दीस आसलो पळोवया. स्टार्टिंगूच सारको बकवास आसलो, आतां खबर ना फुडलें कशें कितें तें. लेट्स सी. ओके, एंड होप फॉर पॉझिटिव्हिटी आनी होपफुली स्कुलान मातशें सगळें एनवायरमेंट थंड आसल्यार पुरो बिकॉज पयलींच हांगा अशें हें पळयतकूच देन स्कुलान तसोच एनवायरमेंट आसलो न्हू मागीर मातशें इरिटेट जावपाक जाता. सो ओके, रेडी जाता. सो रेडी जाता म्हणून सांगलें तुमकां, बट हांगा न्हू काकी येयली, कितें तरी घेवन येतातूच ती म्हाका सकाळचो ब्रेकफास्ट नाजाल्यार आनी खंयचें झाड हें तें. आतां तिका खबर आसा की हांवें म्हजें मिनी गार्डन स्टार्ट केल्लें आसा, सो तिच्या बरोबर मातसो टायम पास जालो थंयचो. बट एक लक्ष म्हाजो सारको सुयेच्या कांट्यार आसलो, सो फटाफट जाता तितलें बेगीन न्हू सगळी लायट विंडोज वेंटिलेशन फटाफट बंद केलें आनी कामाक वचपाक भायर सरलें. आतां भायर सरता आसतना म्हाका चावीच मेळनासली. सो गायज असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. बाय.